हांव एलिझाबेथ फर्नांडीस बागीवोन एलेक्साचे फिरगोजींतले देव संदेशकार तुमकां नमन करता आनी ह्या साद्या कालाच्या 31व्या आयताराचो ल्हानसो नियाल तुमचे मुखार दवरता। एका नांव वस्त्या कलाकाराक एका दिसा एक पत्रकार ताच्या खासगी जिविता वयर प्रश्न करून अशें विचारता, सर, तूं टीव्हीचेर सगळ्यांचो हिरो, कितलो खुशाल तूं थंय आसताय आनी आमकांय करताय, काय बऱ्यो कोरण्यो तुज्या चलचित्रांनी तूं करून दाखयताय आनी शिकयताय, थंय तुका पळोवन आमी तुजी देख घेता, तूं नमुनो कसो पळयता, आमच्या जायत्यांच्या घरांत तुजी पिक्चरां लायता, कितलो प्रभाव टीव्ही आसतना तूं सगळ्यांच्या आमच्या जिवितांत करता, पूण तुज्या खासगी जिवितांत तूं दुसरोच, तुज्या घरकान्नी सांगता तूं रावना, सोरो, सिगार, पार्टी लायफ सगळें तुका लागता, दुसऱ्यांक तूं किकोंड करता, तुजी सेवा करतल्यांक तूं जायते फावटी त्रास करता आनी रडयता, टीव्हीचेर तूं एक, पूण तुज्या खासगी जिवितांत तूं वेगळोच, अशें कित्याक? तेन्ना तो कलाकार रागान भरून त्या पत्रकाराक अशें म्हणून धांवडायता, दॅट इज रियल लायफ एक्टिंग, दिस इज रियल लायफ लिव्हिंग। तो पत्रकार निमाणो अशें बरोवन सोंपयता, वॉट एवर वी डू एक्टिंग ऑर लिव्हिंग, लेट इट बी अ ब्लेसिंग। हय, मोगाच्या भावा भयणांनो, आमकां सगळ्यांक देवान ह्या संवसारांत आशिर्वाद जावन धाडल्यान, शिराप न्हय, वी आर सेंट टू बी अ ब्लेसिंग एंड नॉट अ कर्स। आयच्या पयल्या वाचपांत मालाकी प्रवाद्या वरवीं देव आपले पुरजेक अशें शिकयता, खोटी देख आनी वांकडी वाट जिये नाकात आनी दाखय नाकात, एकामेकाचो गाठ घे नाकात, एकामेकाक आशिर्वाद जावंक शिकयात, आदार दियात। दुसऱ्या वाचपांत बागीवोन पावलू तेसलोनिकारांक अशें शिकयता, आमी तुमचे मोदें सोपुरले आनी दूद दितले आनी सांबाळटले आवय सारके जाल्यार हे भाशेन तुमी सोपुरल्या भुरग्या भाशेन इनोसंट आनी आवय भाशेन मोगाल जावन एकामेकाक सांबाळात। शुभ वर्तमानांत धर्मशास्त्री आनी फारिझ्यांव शिरापायांनी जियेतल्या जिविता विशीं जेजू शिडकायता आनी आशिर्वाद दिवंक शिकयता, कित्याक ते दुसऱ्यांक सांगताले, आपूण करिनासले दोगेपण, ते दुसऱ्यांक त्रास करताले, कोश्टायताले, दुसऱ्यांक दाखोवंक आपल्यो कोरण्यो करताले, पूण देवा मुखार खोटेपणान जियेताले, पदवीचे आशेचे जाले, वडविकायेन आनी गौरवान जियेताले। जेजू तांकां आशिर्वाद जावंक एक व्हड हातयार दिता, अशें म्हणटा, तुमचे भितरलो कोण व्हड तो तुमचो सेवक जावचो, आपणाकूच वयर काडटा तांकां देव खाला उडयतलो आनी आपणावूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो।